आमचे जे सगळे ट्रेडिशनल बिजनेसीस असले जे पयलीं मूळ गोंयकार करताले ते बिजनेस सुद्दां सगळे कोणी तरी खंयच्या तरी बाकीच्या स्टेटींतल्यान येवन ते बिजनेस हे तेंच्यांनी आपूण तेंच्यांनी टेक ओवर केले. म्हणून म्हाजी तुमकां सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा, बिजनेस खंयचोय ल्हान आसा, बिजनेस खंयचो बारीक आसा, बिजनेस खंयचो तुच्छ आसा हाजो विचार करचो न्ही. तो बिजनेस सपोर्ट करपा खातीर तुमकां जो सपोर्ट जाय, सपोर्ट हे तरी कशा दृश्टीन, सपोर्ट जेका आमी म्हणटा तुमकां कदाचित फायनान्शियल सपोर्ट जाय, तुमकां कदाचित टॅक्नोलॉजी वायज सपोर्ट जाय, तुमकां कदाचित आमी म्हणटा की लिगल सपोर्ट जाय, तुमकां ट्रेड आनी मार्केटींग हें कळपाक जाय म्हणून आयचो प्रोग्राम आसा. आयच्या प्रोग्रामाच्या हातूंतल्यान तुमी जर विचारतले की तुमकां कितें कितें जाय तें जाल्यार तुमकां कळटलो. नाल्यार जस्ट येवन रुटीन आमी बसले आनी आमी गेले म्हणून जावचें ना. आयच्यान तुमच्या तकलेन चक्रां घुंवपाक सुरू जावपाक जाय. हांव कितें करूं शकतलें, आमकां कसल्या बिजनेसाची, आमच्या परिसरांत कसल्या बिजनेसाची गरज आसा, हे जेन्ना आमी विचार करपाक सुरू करतले तेन्ना तें पॉसिबल जातलें. दुसरी गजाल तकलीच जाय आपल्याक कितें करपाक जाय तें. म्हणून म्हाजें तुमकां सगळ्या जाणांक म्हजें म्हणणें आसा की आमी जेन्ना आमी अशा पद्दतीची बिजनेस करपाची भावना तकलेन दवरतले तेन्ना जें पॉसिबल आसा. आनी आमी यंग भुरगे जे ITIंनी शिकता, जे आमकां प्लंबींग कॉन्ट्रॅक्टराची गरज आसा, आमकां इलॅक्ट्रिकल कॉन्ट्रॅक्टराची गरज आसा. आज सोदले सुद्दां जरी आसत जाल्यार आमकां प्लंबींग कॉन्ट्रॅक्टर मेळना, आमकां इलॅक्ट्रिकल कॉन्ट्रॅक्टर मेळना. ओके, इवन दो आमी पळयता की खंयचेंय काम जर करपाक जाय आसत जाल्यार मागीर ताका मेरे पास हाय म्हणटा तो, मेरे पास हाय म्हणटकीर आमी समजपाचें तो खंयच्यान येयला तो, वो वही से आया है. आनी तो खंयच्या तरी भायल्या स्टेटींतल्यान हांगासर येवन तो उरलेले बी आपले थंयसर आसता पूण भैया आ जाओ म्हणटा, यहाँ पे काम है आपको भी मिलेगा, तेची दुबय जाल्ली आहे. ओके. The voice for Coin.